ही आमची कुल्फी आणि हे हे त्याची बेबी फ्रुटी. एक कुल्फी आमचे त्याची मम्मी. तू कुल्फी नाही एक कांड केलो. कितें कांड केलो ते सांगता तुमकां सगळ्यांक. नाईस, शी इज लुकिंग ॲट मी. आमचे कुल्फीन धरले आणि आपल्या पोराक म्हणजे छोटी बिल्ली को फ्रूटिक दिले. सो मैंने उसको उसके चंगुल से छुड़ाया. अब मैं इसको पानी पिला के उसे छोड़ने वाली हूँ. सो फ्रेंड्स, ते जे बर्ड आसा पळय ते कोणी धरले, आमचे कुल्फीन धरले. कुल्फीन धरून हाडून आपल्या बेबीक दिले. त्याचे नाव फ्रुटी. सो फ्रुटी काडून दिली आणि तेणी ताका पंजन धरलेले. सो हांवें कितें केलें, आवाज येता म्हणून पळोवपाक गेलें किचनान, जाल्यार हे तेचेर बसलेले असले. धाकटे पोर आसा ते फ्रुटी. ओके, हांवें ताका तेचे पासून सोडयलें आनी धरले. ते जाम पडलेले एकदम. मागीर धरून पयले मातशें धरून रावले, ताका नायस केले, हात भोंवडायलो. पळयता जाल्यार ते मातशे दोळे उगडले तेणी. दोळे बंद आशिल्ले, दोळे उगडले आनी ते बेशूच जाल्ले दिसता. सो मागीर तेणी दोळे ओपन केल्या उपरांत म्हाका मातशें दिसलें की बाबा हे जिवंत आसा. सो आतां आमी कितें करया हेका म्हणून हांवें पिंजरो सोदलो. पिंजरो म्हाजे कडेन तो तुटलेलो आसलेलो. बरें जालें हांवें पिंजऱ्यान घालून हांवें ताका बास्केटान घातलें. माजरांक बीन घालतात पळय पॅट्सांक ते. सो हांवें त्या बास्केटान घातलें. आतां ते बरें आसा. मागीर हांवें म्हज्या घोवाक सांगलें. घोव म्हणपाक लागलो ताका फाल्यां सोड. हांवें म्हणलें ना, म्हाजे दोगूय भुरगे घरा येता पळय तांकां दोगांकूय दाखयता आनी मागीर हांव तांकां सोडटा. कित्याक फाल्यां मेरेन तांकां दवरपाक म्हाका जावचें ना. कित्याक ते तर कांयच खायना. हांवें ताका उदीक दिवपाक सोदलें, बाकेटान तेचे चोच घातली तेची, जाल्यार ते पिना जालें. सो मागीर हांवें ताका बास्केटान घातलें. शी इज फायन नाव. आतां मातशें एक्टीव जाता, तें उडपाक सोदता. हांव ताका सोडटलें आतां थोड्या वेळान. तुमच्या खातीर व्हिडिओ खातीर हांवें दवरलें. आनी तेचें नांव किंगफिशर आसा. सो हांवें गुगलाचेर सर्च केलें, तेचे बद्दल म्हायती काडली. ते फिमेल आसा, फिमेल किंगफिशर बर्ड. ते कॉमन किंगफिशर म्हणटात ताका. जो मेल किंगफिशर आसता पळय, कॉमन किंगफिशर, तेची खंय चोच ब्लॅक आसता आनी फिमेल म्हणटकच मातशी सुंदर आसूंक जाय, लिपस्टीक लायलेली. सो तिची चोच तशी आसा, रेड आसा. ओके, सो हांवें फायंड आवट केलें आनी म्हाका कळ्ळें की ती फिमेल म्हणून. बरी दिसता. मागीर चला तर तुमकां दाखयता. हांव तांकां आतां सोडपाचें आसा. ताका वचूनी बरें सुशेगाद राव आनी उडजा सिमसम नो सिमरन जा जी ले तेरी जिंदगी म्हणटा ताका. सो ह्या बास्केटान हांवें ताका दवरला. हे बास्केट पळय, शो यू लिटल बीट. मातशें ओपन करून दाखयता. शी इज सो ब्युटिफूल. वचूंक सोदता, माय गॉड. सी हे पळय, तेची चोच रेड आसा. शी इज सो ब्युटिफूल. एक लास्ट टायम ताका धरता. हांवें केन्ना चिंतूंक नासलेलें की हांव एका धरतलें. सपनान सुद्दां चिंतूंक नासलेलें की हे म्हज्या हातीक केन्ना गावतलें. हांवें ताका सारकें पळयलें. ताका खंयच रगत बिगत कांय ना. सो शी इज व्हेरी फायन. सो जा सिमरन, जी ले अपनी जिंदगी.